क्रिस्ताताय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आयज नवें वर्स सुरू जाता आनी पवित्र सभा ह्या नव्या वर्साचे सुरवातेक आमकां कितें सांगता काय? देव आमकां एक धीर आनी बरोसो दिवपी निरोप दिता, आशिर्वाद भासायता. पयले वाचपांत देव दोबाज्यान आमचेर आशिर्वाद घालता. देव आमकां सांगता आपल्या नांवाचो शिक्को आमचेर मारता म्हूण. तो आमकां आपली करता आनी तो आमकां आपणायता. सोबीत निरोप हो नव्या वर्साचे सुरवातेकूच. बाबा भयणानो, आमी नव्या वर्सान भितर सरया जाणो जावन देव एक बापूय कसो आमची निगा घेता म्हूण. आयज पवित्र सभा समोरपता भाग्यवंत मारयेची परब, तिका देवाची आवय म्हूण पाचारून. ही परब स्टापल्या कित्याक पवित्र सभेचे सुरवातेकूच एक उत्सव जाल्ली. थोडे जेजूक 2 करूंक लागले, एक वरदान दिवजण आनी दुसरें वरदान मनीसजण, आनी सांगूंक लागले मारिया जेजूची फक्त मनीस जणाची आवय, देव जणाची आवय न्हय. देवाचो पूत मनीस सैम घेता हे ते समजूंक नात आनी हे ताणें मानूनय घेतले ना. जेजू देव तसोच मनीस हे सत परगटूंक पवित्र सभा भाग्यवंत मारयेक देवाची आवय म्हूण पाचारून ही परब स्टापल्या. जे आमचे मदें फुटीर क्रिस्तांव आसात, जांकां आमी एका उतरान बिलिवर्स म्हणटा, ह्याच स्वता विशीं ते सामके समजनात. आमी समजूंक फावना बाबा भयणानो, भाग्यवंत मारिया देवाची आवय म्हणून आमी तिका देवी करता म्हूण. ती आमचेच भाशेन मनीस आनी तिचो अनुभव आमचे भाशेन कुशालकायेचो आनी दुखीचो. तिचो गर्भ संभव पातका विणी, पूण हें तेणी देवान तिका फावो केलें, कित्याक देवाक जाय आसलें तिका आपल्या पुत्राची आवय करूंक. भाग्यवंत मारयेचें व्हडपण, तिचें राज्यपण देवाच्या उतराक आनी येवजणेक देखून ती कितली सुभागी. भाग्यवंत मारिया देवाची आवय ह्या नांवाक जायतो अर्थ मेळटा. हाची वाचपां तर आमी वाचल्यार आनी नियाळल्यार. पयल्या वाचपान देव आमकां आशिर्वाद दिता आनी आमकां आपली करता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावल आमकां सांगता देवान आमकां कशी आपली केली, आपलो एकलोच पूत आमकां समर्पून. देवान आपल्या पुताक आमकां दिलो आमकां आपल्या देवपणांत वांटो दिवंक. दुसऱ्या उतरांनी आपल्या पुता उदेशी देवान आमकां आपणायल्यांत. शिव वर्तमानांत आमकां जेजूची सुनोत केल्ली म्हूण सांगता. ही एक जुदेव धर्माची चाल. ही रीत ती वरवीं एक भुरगो देवाच्या कोरारांत आनी पर्जेन भितर सरतलो. हाका एक समाजीक अर्थ आसलोलो. हे रिती उदेशी समाजाक गमताले ह्या भुरग्याचो कोण आवय बापूय तो. हे रिती उदेशी समाजान उक्तेपणी मानून घेतले भाग्यवंत मारिया बाळगाची आवय म्हूण. भाग्यवंत मारयेक देवाची आवय म्हूण पडगटून पवित्र सभा शिकयता की ती खरेपणी देवाच्या पुताची आवय म्हूण. बाबा भयणानो, ही परब आमकां सांगता आपल्या पुता उदेशी देव आमकां सोडवणेचो निरोप दिता म्हूण. भाग्यवंत मारिया आमचे भाशेन मनीस, पूण तिका आपल्या पुताची आवय करून देव आमकां आपयता सासणाच्या जिविताचे देणे मानून घेवंक. नव्या वर्साचे सुरवातेक आमकां पवित्र सभा उगडास करता. देवान आमकां रोसल्यान जाल्यार सासणाची कुशालकाय मेळची पासत आनी हेच दिशेन आमची यात्रा आमी तांच्या आसा. नवें वरोस, काळ नवी पावलां, नवे थाराव घेवपाचो. दर दिसाक
एक येवजण घेवया आनी ती येवजण म्हणजे आमचे दोळे स्वर्गार लावया आनी आमचे आख्ख्या जिवितान मारिया आमचे मायेचो आदार सोदुया, जिका देवान आमची निगा घेवंक स्वर्गा राज्यान दवरल्या. भाग्यवन मारिये भाशेन आमी देवाच्याच उतराक आयती जावया आनी पवित्र आत्म्यान आमकां आपली सावळेन भरची आनी आमचे उदेशी देवाचो सोबत आमचे सूर भोंवती जिबो ताजो जावचो. आमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा आवय भाशेन जावंक आनी न्हयच फकत पाटलाव धरा. आयज कसले थाराव आमी घेवया काय? पयलो म्हणल्यार लायक मॅरी वी शूड हॅव अ हार्ट लॉंगिंग फॉर गॉड. मारये भाशेन आमचें काळीज देवाक ओतरेकता तसलें जावं दी. मारयेक आमी म्हणटा आंकवार. हाचो अर्थ फकत मारया कुडींत आंकवार म्हूण न्हय, पूण बगोर तिचें राजीपण. ती सदांच देवाच्या कार्याक आयती ओ राजी आसलोली. दुसरे सुवातेर लायक मॅरी वी शूड हॅव अ हार्ट दॅट इज सिन्सियर. मारये भाशेन आमचें काळीज खोरेलें करुया. मारयेचें काळीज मन निवळ. गाब्रियल बोडबे सोवे, जेजू सोवे जेन्ना जेजू देव मंदिरान सांडलो आनी कानाच्या गांवान जेन्ना लग्न वस्त्रान सोरो सोंपलो, तिणें आपले सगळे दुबाव, आपले सगळे हुस्के, आपले सगळे खोंती उक्तेपणी दाखयली. आमी हुस्कोत तेन्ना देवाची पदवी आमचे सोबे उदीक पर चलता. तिसरे सुवातेर लायक मॅरी वी शूड हॅव अ हार्ट दॅट लेट्स गो. मारये भाशेन आमचें काळीज उदार उक्तें जावचें. मारयेन जे वेळार बोडव्याक जबाब दिलो म्हणून तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे सोबे घडो. मारयेन कितेंय येवजिल्लें जाल्यार, कसलोय आपलो फुडार मांडलेलो जाल्यार हें सगळें ती सोडटा आनी देवाच्या येवजणेक उदार जाता, उक्ती जाता, राजी जाता. आनी चवथे सुवातेर लायक मॅरी वी शूड हॅव अ हार्ट दॅट इज करेजियस. मारये भाशेन आमचें काळीज काळजीदार जावं दी. मारयेन देवाचे येवजणेक होय म्हणलें, आपणाक व्हडपण मेळटा म्हूण न्हय. चडशी देणी तिका फावो जाली जेन्ना तिणें आपल्या पुता बरोबर आपलो कुरीस गालवार दोंगर पर्यंत व्हेलो. भावार्थाची झूज ती शेवट पर्यंत झुजत रावली. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ती उबी रावली म्हूण जेजूच्या खुर्सा म्हणलें. बाबा भयणानो, नव्या वर्साचे सुरवातेकूच मारयेक आमचो नमुनो कसो घेवन ती चल्ली ते मार्गार आमी चलूंक आनी अशें हें नवें वरस अर्दा बरीत जावंक आनी एका दिसाक सासणाचें सूख भोगूंक आमी पावूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. भूसुर्गींच्या बाबा, आयज जावन हें नवें वरस आमी सुरू करता तेन्ना तुज्या हातांत हें नवें वरस समर्पण दिता. आमचें जिवीत ह्या नव्या वर्सांत तुका मानता तसलें जावं दी आनी हे भाशेन तुकाच आमी आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक वावरूंक